बिरेस्तारा सकाळची गजाल. 38 वर्सांची बायल अनिता कुलास ड्रायव्हिंग स्कुलांत गाडी शिकताली. सांग्यार पुलीस स्टेशना कडेन रावली. गाडी रावता थंय आसा मोठें गुलमोहराचें झाड गाडयेर पडलें. पळोवपी लोक सांगता ते प्रमाण ती आक्ताक गेली. तिका गाडी शिकोवपी सय्यद नसिफाक बरोच मार लागला. ताका मडगांवां जिल्लो हॉस्पिटलांत शिफ्ट केला. आयज इन्सिडंट घडला तो एक सामको दुख्खाची गजाल आहा, कारण ही जी आयज बायल अनिता आयज ह्या एक्सिडंटान ताका मरण आयिल्लें आहा. तेजी एक दोन भुरगीं आहा, एक चेडो आनी एक चेडूं, 1.5 वर्साची चेडूं. ह्या हितून भितर आतां कोणा ब्लेम करपाची? हितून डायरेक्ट ब्लेम करपाक मेळटा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक, कारण 2017 ही जी फुल्ल सर्वे जाल्ली आहा, झाडां खंयची डेंजर आहा कितें आहा ती, आनी म्हाका हांव जाणा ते भशेन म्हाका नॉलेज इन्फॉर्मेशन मेळटा ते भशेन ती फंड ना म्हणून कातरना नासतना उरल्या. जाल्यार आयज फंड इम्पोर्टंट जालो वो मनशाचो जीव इम्पोर्टंट जालो? सरकारान बाकी हेजेर हें करपा जाग्यार हेजेर हितून फंड बी दिवन जे कम्युटर रस्त्यार भोंवतात तांकां सेफ्टी हेका लागून ही झाडां बिडां आहा ती सारकी ट्रीम करपा जाय, कारण केन्ना वाटेर चलता आसतना कितें जावप म्हणल्यार ही दुख्खा गजाल. मनीस एक दुयेंत पडून कितें जाता ती दुसरी बाज, आनी डायरेक्ट चलता भोंवतना जाता ती दुसरी बाज, कारण आयज त्या भुरग्याक आपली आवय ना जाली. हेजेर आतां कोणाक ब्लेम करपाची? ती आवय हाडूंक मेळटा परती, गाडी कितें जाल्यार गाडी हाडूंक मेळटा, पूण मनशाचो जीव हाडूंक मेळना. तर सरकारान हेजेर आतां हेजे मुखार इन्सिडंट जावपा जायना म्हूण हो एक एग्जाम्पल घेवचो आनी हे मुखारली सगळीं झाडां जी डेंजर आहा ती बेगोबेग कट करून ट्रीम करून लोकांची सेफ्टी दवरची. चलन बरोवन तालांव मारली म्हूण जायना, ही सेफ्टीय बी इम्पोर्टंट आहा. ही सरकारान हेजेर आतां जाता तितले बेगीन फॉरेस्ट मिनिस्टर आहा आमचो बाब विश्वजीत राणे, हेणें सिरियस हेजेर कॉग्निजन्स घेवन जे ऑफिसर कोण कोण लागता तांकां आपोवन स्पेशल मिटींग घेवन ही झाडां सगळीं रस्त्या वयली ट्रीम करपा जाय. प्रुडंटा खातीर कृष्णानंद पेडणेकर.